भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सकाळींची भेटवणी. येजेजूच्या दैवीक काळजा आयच्या दिसाची सर म्हजी मागणी कामां आनी कश्ट आमच्या पथकांच्या फारीकपणा पासत आनी आल्तारीच्या भोवपवीत सक्रामेंतान तुवें तुकास कळनासतना भेटोवच्या समेस्त इराद्यां पासत भगवंत आंवकार मुरयेच्या कथावीन काळजा मारिफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावं मागण्याचे आपोस्तलदीच्या इराद्यां पासत आनी पापासाहेबान ह्या म्हयन्यान दाखोवन दिल्ल्या इराद्यां पासत हें सर हांव तुका भेटयतां. सर तुजे पासत येजेजूच्या भोवपवित्र काळजा, येजेजूच्या देव काळजा तुजें राज येवं. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आनी बऱ्या करण्यांक मेळची सर शिक्षा माफी जोडोवंक हांव कुशी व्हरतां. सोम्या जेजू, तुज्या भोवपवित्र दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव भगवंत पापसाहेबाक, जातूं ताका उजवाड, घटाय आनी बुजवण. म्हज्या देवा, म्हज्या साहिबा, हांव तुज्या पांयांक पडटां. हांव तुका अर्गां दितां. अंतस्करणी नमस्कार करतां. व्हड तुजो उपकार मानतां. कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण, निजक्रिस्तांव केलोय म्हूण, आज पर्यंत सांबाळलोय म्हूण. जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी साहिबा. म्हजो आत्मो, म्हजी कूड तुज्या हातान दितां. म्हजीं चिन्नां, म्हजे शब्द, म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पितां. तुज्या व्हडा मानाक, म्हज्या पातकांच्या फारीकपणाक, म्हज्या जेजू तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजीं समेस्त पातकां, म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. देवा पवित्र आत्म्या, दी साहिबा तुजी कृपा आयच्या दिसा फातकान हांवें पडना जावच्याक तुजे उपादेश सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळोवंक म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. म्हाका पातक्याक बक्षी. आमेन. भावार्थाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तूं एकच देव आनी एका देवातय तेग जण, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव तीर सत म्हणटां. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातकां खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत म्हणटां. हीं सतां आनी कातोलीक पवित्र सभा शिकयता तीं सर सतां हांव सत म्हणटां आनी उसारतां. कित्याक तूं सासणीक सत आनी जानवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यांत. तूं फटयनाय वा फटवण पडनाय. ह्या भावार्थांत जियोंक आनी मरोवंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. बरवशेचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तुजे कृपेन सर म्हज्या पातकांचें बक्षाणें आनी हे जिणये उपरांत सासणेक सूख जोडटलीं म्हूण हांव बरवसतां. कित्याक तूं सर पदवेदार, विश्वासी, दयाळ आनी काकुळदार आनी तुवें तें बसयलां. ह्या बरवश्यांत जियोंक आनी मरोवंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, सर वस्तुंपरास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करतां. कित्याक तूं वर्थ, अपरिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियोंक आनी मरोवंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी तीं कांटाळटां.
कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तूंपरास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अकमान केलो. देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आनी मुखार पातक करिना म्हूण आनी पातकाच्यो समयो सुकयता म्हूण तीर निचेव करता. आमेन. सतमंतां देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, अंकवार मरयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कश्ट मरण सोंसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवांत जालो, सर्गाक चडलो, सर पदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवांतपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. समेच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन भरुले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आपले समियाची साकर तुज्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरुले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन भरुले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. भगवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये समिया, बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या, ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे, तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिलात तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां ये समिया, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान तांचे आत्मे विशेव घेवन दीत. आमेन. याजकां आनी देव आपोवण्या पासत मागणें. ये जेजू, राख, सांबाळ आनी भाग्यवंत कर तुज्या याजकांक. सांबाळ तांकां भुरग्यां पासत, तांच्या नेणटेपणाचो राखणो आनी इश्ट ते. सांबाळ तांकां तरणाट्यां पासत, तांकां वाट दाखोवंक आनी बुधबाळ दिवंक तांची गरज आसा. दुर्बळ्यांचो आदार, कश्टतल्यांचो बुजवंदर, निराधाऱ्यांचे बाप ते. देखून राख तांकां. मोरतेल्यांक तांच्या निमाणे घडये भवार्थसो आनी बरवशाचो दैवीक उजवाड तांचे मारिफात येजे देखून राख तांकां.
संवसारार तुज्या पवित्र सभेचे मस्तक जावन आसच्या आमच्या भागवंत बापाक सांबाळ आनी बुजय. आमच्या गवळी बापाक तूं राख आनी सांबाळ. दिये आमकां कुरपा आमी भवार्थेच्या स्पिरितान आनी खालतेपणान आमच्या आत्मीक गवळी देवाचे प्रतिनिधी म्हूण लेखोंक आनी कुशेन तांचे शिकोवन आयकूंक. ये जेजू दिये आमकां उर्बेस्त याजक. तुज्या पवित्र सभेन याजक आनी धर्मीक जावन वावरूंक आमच्या कुटुंबांतल्या एकल्याकपणी तूं फावो कर. ये जेजू आमच्या फिरगजेन देव आपोवणी सडय. शिक्षकां खातीर मागणी. मोगळा जेजू, तूं जावन आसाय शिक्षकांचो शिक्षक. देवाचें उतर शिकोवंक तूं ह्या संवसाराक आयलोय. तूं अधिकारान शिकयताय तें आयकून लोक विस्मीत जालो. साबार लोकांनी तुका मेस्रे म्हूण उलो मारलो आनी तुजी शिकोवण आयकूंक पयशिल्ल्या गांवांतावन सयत तुजो पाटलाव कर ते आयले. आमच्या समाजेन साबार शिक्षक आसात आनी तुज्या कामान ते वांटेली जाल्यात. तांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. विद्यार्थींक बरे लिसांव शिकोवंक आनी तांकां समाजाचे आदर्श नागरीक करूंक शिकपाक गरजेचो आदार दी. सर विद्यार्थिनींक तांच्या शिक्षकांक मानान आनी गौरवान लेखीशी कर. तांच्या निस्वार्थी सेवे वरवीं तुज्या जानवायेचो उजवाड सगळ्या संवसारार प्रसारून दी. आमेन. हरी घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सौम्या तुका हांव वर्णिता. हरी घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सौम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोषान सौम्या तुजो सांगात सोदता. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखान सौम्या तुजो आदार मागता. हरी घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सौम्या तुका हांव वर्णिता. हरी घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सौम्या तुका हांव वर्णिता. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भगवंत कुसाचे करुवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.